हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. केशा हाय तुमी सगळीं? आणि आयज हांवें न्हू इवनिंग व्लॉग स्टार्ट केला आणि आमगे क्रिसमसा दीस बोगले पावल न्हू, तेका लागून हांव रेसिपी शेअर करतलें. स्वीट रेसिपी ती बोलिना. हिंग न्हू हांवें यूके न्हू 3 भाशेन रवो चोयला. एक बारीक चोयला, एक मातशें मोठो, एक सारको मोठो येता. एक दीस हांवें रेमना रवो हाडपा लायलो. रेमनान रवो हाडलो, मोठो येलो आनी म्हाका तो बिलकूल लायक जायना मोठो रवो. आनी तो आतां हांव न्हू ग्रायंड कोतां, बारीक कोतां आनी तो नुस्त्या बी अशें करून काटलेशी बी हांव लायतां. हिंग हांव न्हू बोलीन करपा न्हू हांव रवा यूज कोतां. मातसो मिडियम आहा न्हू, तो मातसो मोठो आसत न्हू तो यूज कोतां. सारको मोठो यूज कोना आनी सारको बारीक पसून यूज कोना. हिंग हांवें 1 कप आनी 1/4 कप हांवें रवा यूज केला. आतां रवा न्हू मातशें रोस्ट कोतलें. चड वोगोत हांव रोस्ट करूं वचपाना, नाल्यार रोस्ट कोन्न आसतना पसून यूज करूं जाता. हिंग आतां हांवें मिक्सरा ग्रायंडरा जार हांवें काडलां. हिंग आतां हांव न्हू कोकोनट यूज कोतां. हिंग हांव 2 कप आनी 1/4 कप हांव यूज कोतलें कोकोनट. आनी उदक घायना आसतना न्हू हांव मातशें ग्रायंड कोतलें. मातशें बारीक जायत म्हाका तो कोकोनट, तेका लागून ग्रायंड करूं पडटा. ही सोय न्हू मातशें आतां ग्रायंड करूं मातशें त्रास पडलें, कित्याक एक उदक बी यूज कोन्ना न्हू हांव. मातशें ड्राय आमी ग्रायंड करूं पडटा. हालोयन मातशें मिक्स करून आमी ती ग्रायंड करूं पडटली. हिंग हांव न्हू 2 ते 3 टेबल स्पून बटर घेयला आनी सॉफ्ट बटर हांवें यूज केलें हिंगा. आनी आतां हांव हँड मिक्सर घेवन मातशें मिक्स कोतलें. हिंगा न्हू 3/4 कप हांव शुगर घेयल्या, वायट शुगर. तुमकां न्हू मातशें स्वीटनस मातशें माय जाय न्हू, तुमच्यान 1 कप घेवपा जाता. हांव हिंग स्वीटनस मातशें लेस आहा कोतां, सो तेका लागून हांवें 3/4 कप घेयल्या. हिंग हांव शुगर घाता न्हू एक बाराबोरी हांवें घायलो ना ती. एक 1/4 घायल्या, मातशें रावन मिक्स केल्या, आयको 1/4 घायल्या, तेशें करून हांव मिक्स कोतलें. हिंग हांव न्हू 3 तांतीं यूज केलें, म्हळ्यार हांवें वायट यूज करपाना, होकोत हांव येलो यूज कोतलें. येलो योक हांव यूज कोतां. हाफ टीस्पून हांव कार्डमम पावडर हांव यूज कोतां, इलायची पावडर. 1 टीस्पून हांव वनिला एसन्स यूज कोतां आनी थोडेंशें पिंच ऑफ सॉल्ट हांव यूज कोतां. हिंग आतां हांवें सगलें घायलां न्हू, आतां हांव बरें करून मिक्स करून घेतलें, कित्याक शुगरूय आहा न्हू, बरी मिक्स जावपा जाय तें. आतां मातशें मिक्स करून जालें न्हू, हिंग हांव रवो घेतां आनी सोय घातलें बारीक केलोली. ती बी बरी हांव मिक्स करून घेतलें.
हिंगा हांव न्हू क्लिंग फिल्म हांव यूज कोतां तुमको ना न्हू तुमच्यान प्लेट पुसून यूज करूं जाता आतां हांव न्हू रेस्टिंगा दवरतलें एक 8 hours तरी जावपा जाय आनी नेक्स्ट डे हांव न्हू ती बोलीन करूंक घातलें. गुड मॉर्निंग एवरीवन. आतां हांव न्हू ब्रेकफास्ट कोतां म्हाका सो भुरग्यांगे बी सगल्यांक दिलो ब्रेकफास्ट. आज हांव न्हू वेजिटेबल टुना सँडवीच कोतोलें आनी ही म्हाका न्हू वेजिटेबल टुना सँडवीच न्हू म्हाका लायक जाता. हितून सगलो वेजिटेबल हितून कॅरट घाता हांव, लेटूस घाता, स्पिनीच पसून तुमच्यान घालून जाता आनी टेस्ट येतलो. इदोसो हांवें पिया उडयला आनियन आनी टुना घातलें कितू जाय तो हांव घातलें आनी मायोनीज घातलें. चड मायोनीज घालपना दिसतू घातलें चड मायोनीज घायल्यार मागीर तोंडा मात न्हू खावपा दिसना. आनी थोडें हांव पेपर घातलें क्रश्ड पेपर आनी चिली फ्लेक्स घातलें आनी मिक्स करून हांव तें ब्रेडा लायतलें स्लायस ब्रेडा आनी घी लायन न्हू हांव फ्राय कोतलें दोनी सायडीन आनी घी लायल्यार न्हू मातशें क्रिस्पी जाता आनी तुका न्हू मातशें बरें लागता हाता आसतना सो म्हाका क्रिस्पी लायक जाता सो तेका लागोन हांव तेशें करून कोतां. एक सायडी आतां हांव च्या कोतलें तेका लागोन हांवें ब्रेडा स्लायस हांवें दुसरें होदान दवरलो आहा. हिंगा थोडेंशें पेना उदक घातलें. हिंगा आतां हांव च्या करपा हांवें थोडेंशें उदक घायलां. हिंगा हांव ड्राय तुलसी लीफ घातां. आतां विंटरान न्हू जिंजरा च्या जायीशी आनी थोडेशें हांवें जिंजरा घेयला. थोडेशें हांव ब्लॅक पेपर घेतलें चड घेवपाना एक 2-3 घेतलें. चड घेयल्यार न्हू ती च्या मागीर पियों जावपाना आनी थोडेशें हांव 2-3 क्लव्स घेतलें आनी थोडें हांव फेनल सीड घातलें. थोडेशें हांव कार्डमन घातलें एक 2-3 कार्डमन घेतलें ग्रीन हांव आनी मातशें हांव धाडायन घेतलें. हिंगा आतां च्याये मसालो हांवें धाडायन घेयलो न्हू तो सगलो हांवें उदकांत घायला तो बरो हांव शिजोवन घेतलें. हिंगा हांव न्हू टी पावडर घालपाना तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान घायला जालो टी पावडर आनी पयलीं हांवें न्हू सिनमन स्टीक घालूं ना हांव मुको पावडर आहा म्हणटरी हिंगा हांवें पावडर घायला आनी एक सायडीन ब्रेडूय जालो चोय तोय हांवें टर्न केला. सो हिंग न्हू घी हांवें पयर केलोली ती आतां हांव मेल्ट करूंक घातां कित्याक हांव दुसरें जार हांवें धुवन दवरलोलें तें हांव तितून घातोली घी मेल्ट जालें म्हणटरी. घी थोडी ओलो आहा एक विकान नाल्यार 2 विकान पसून काबार जातली. हिंगा आतां हांव दूद घातां न्हू हांव पयलीं थोडें घातां आनी मिक्स कोतां नाल्यार न्हू चड गायलें न्हू दूद एक पाट कितें जाता फुंटोता कित्याक तितून जिंजर आहा न्हू जायत पाट जाल मोकोडे ती भाशेन हांव पयलीं थोडें घातां मिक्स कोतां मागीर घातां आतां हिंग चावूय जायत येयली.
हिंग न्हू दोन भाशेन हॉर्लिक्स येताय, एक दुदां घालपाचें आनी एक उदकां घालपाचें. आम चडशीं न्हू दुदां घालपाचें आटाय आनी आम न्हू ती संवय जाल्या हॉर्लिक्स यूज करपाची. हिंगा हांवें शुगर फ्री टॅबलेट घेयल्या एक. हिंगा हांवें नेस्कॉफी घेयल्या. आतां हांव च्या पितोलें. च्या पिल म्हणटरी मागीर सगलीं काम जाताय न्हू. कितें करपा आहा ती पयली च्या पयली. हिंगा आतां हांव न्हू बोलिना मिक्सचर आतां पयलीं हांव मिक्स करतलें. हिंगा हांवें बेकींग ट्रे घेयल्या आनी ते सायजीन न्हू अपार्चमेंट पेपर हांव कट कोतां आनी हांव अपार्चमेंट पेपर हांव तो कट केलोलो ट्रे हांगान हांव सेट कोन्न दवरतलें. बोलिना न्हू एक सायजीची जावपा जाय आनी एक सायजीची जाली न्हू बरें दिसताय न्हू. एक ल्हान एक व्हड जालें जाल्यार बरें दिसनाय. पयलीं हांवें न्हू 1 टेबल स्पून घेयलें, सारकें ल्हान जावपा लागलें. मागीर हांवें 1 टेबल स्पून आनी 1 टीस्पून घेयलें आनी तें न्हू सारकें जालें. मातशी व्हडली सायज आहा ती त्या जोकाची. सो हांव न्हू सगलीं बोलिना न्हू हे भाशेन कोन्न काडटलें. तुमी एग्जॅक्ट जाता न्हू तुमकां कळ्ळें जाल्यार तुमी अशें करून बेश्टीं पसून करूं जाता. आनी हांव न्हू सगलीं बोलिना हांव ती रेडी करतलें आनी बेकींग ट्रेयाचेर हांव घालून दवरतलें आनी हांव पयलें न्हू मार्क करतलें हे भाशेन क्रॉस इश घातलें. सगलीं बोलिना आतां रेडी जालीं न्हू. आतां हांव बेक करूंक घातलें. बेक कशें न्हू होणें न्हू ओवन सदां मातशें गरम करूंक जायो आनी गरम जालें म्हणटरी हांव बेक करूंक घातलें 160 डिग्री 35 to 40 मिनट्स पसून हांव बेक करतलें. स्लो हेचेर बेक केल्यार न्हू मातशें बरो कलर येता. तुवें फास्ट दवरलो न्हू तें मागीर करपोन वयताय न्हू. तेका लागून हांव स्लो हेचेर चड करून दवरतां. आनी तुमगे 35 to 40 मिनट्सान जायना न्हू आनी मातशें एक्स्ट्रा टायम दवरल्यार जालो. बोलीन बरीं जालें म्हळ्यार रव मातशें चड रोस्ट करूं वचनाकाय. चड रोस्ट केल्यार न्हू मागीर तें क्रंची इश लागतलें आनी साकर न्हू मातशें बरी मेल्ट जावपा जाय, बरी बारीक जावपा जाय. तुगे तरी मोटें आहा न्हू तेन्नाय तुगेली क्रंची इश लागतलें. आनी बरीं जालें. आतां हें जालें न्हू बोलिना आतां हांव मातशें ग्रोसरी शॉपिंग कोन्न येता. धाकटेंशें ग्रोसरी शॉपिंग. आनी हांव शॉपिंगाक गेलें न्हू आनी हांव हेज केलोलें. थिंग न्हू तिनूय शॉप बोगले जाताय न्हू बरें जाता. पयलीं हांव टेस्कोन गेलोलें, मागीर होमबार्गेनाक गेलोलें, मागीर लिडलाक गेलोलें. तिनूय शॉप भोंवोन येयलां आनी कितें घेयलें तें हांव तुमकां दाखयतां. टेस्कोन गेलें. टेस्कोन हांवें पॅन्ट चोयलीं. 2 घेयल्या मातशें सवाय आहाय मागीर 2 घेयलें आनी बरीं दिसताय. हांव रेडान आहाय चोय घेयलें पॅन्टां. आनी न्हू डेली वेरान न्हू मातशें बरें जाताय. 2 आहाय ती हेचो एक आनी हेचो एक आहा. एक न्हू ट्रे मेळ म्हाका म्हणचे अशें करून पोशन घालपाची हे भाशेन आनी न्हू सिलिकॉनाची आनी बरी आहा हे भाशेन येता अशें करून. कितें तुवें टोमॅटो पेस्ट कोता ती घालूं जाता नाजाल्यार स्पिनीच तुवें ग्रायंड कोन्न पेस्ट कोन्न ती पसून घालूं जाता. आनी हें न्हू 1/2 कप पोशन एक हितून. सो बरें जाता न्हू आनी लीड आहा मागीर चड कोन्न घेयल्या ही. हांव न्हू होमबार्गेनाक गेलें. होमबार्गेन हांवें कितें घेयलें तें सांगो आतां. बॉटल घेयल्या एक स्प्रे बॉटल आनी बरें प्रिंटेड आहा न्हू तेका लागून बरें दिसलो म्हाका. हांवें 2 घेयल्या ह्यो इच आनी चोय. केन्ना न्हू हाडल्यार बरें जाता आनी ही न्हू प्लास्टिकान ही ग्लासाची तेका लागून चड करून घेयल्या. हांवें न्हू स्टोरेज बॉक्स केले पयर हांवें यूज केल्यो चोय किचनाक तेसली ती सेम ती आनी कलर बी सेमूच आनी सेमू घेयल्या हांवें. आनी एक कलर आहलोलो व्हायटान आहलोलो तो घेवन हांवें वॉच कलर घेयला कित्याक हांवें वॉच कलर आहा न्हू सो बरो दिसता न्हू. सेम कलर आहल्यार डिफरंट कलर घाल बरो दिसपा ना तेका लागून हांवें सेम घेयला आनी मातशी क्वॉलिटी बरी आहा हांवें घेयल्या 2 घेयल्या हांवें. एक हांवें बिस्कीट घेयल्या मॅरीलँड. टुना घेयल्या हांवें हे भाशेन जॉन वेस्ट 2 घेयल्या हांवें. एक हांवें डव घेयला. डव आमी यूज कोताय सो विंटर जावं समर जावं आम डव लायक जाता सो आमी होच यूज कोताय डवूच.
काय डपिंग स्टाफ म्हणलो तो गेला ओ होकोत न्हू लॉन्ड्री यूज करपाचो जेन्ना तूं रोप उंबोटा न्हू तेदो यूज करपाचो होकोत वायट रोप आहा तेका यूज करपाचो कलरींग रोप बी आहा न्हू जाल्यार यूज करप ना कलरींग रोपा तुवें हो यूज केलो न्हू जाल्यार तुगे तो वायट जातलो सगलो सो होकोत वायटाकू रोपा कलरींग रोपा न्हू दुसरो येता तो घेयल ना म्हाका वायटू रोपा जाय आसलो तेका लागून हो घेयला कित्याक इस्कला बी वायट बी आसत न्हू शर्ट बी आसताय सो तेका लागून चड कोन्न घेयला एक हांवें ओट्स पॅकेट घेयलां धाकटें घेयलां चड व्हडलें घेयल ना कित्याक मागीर व्हडलें घेयल्यार मागीर पेडे जात न्हू हात जाल्यार कोता येता केन्ना हात जाल्यार कोता येना न्हू तेका लागून हांवें धाकटें घेयलां हें म्हगेलें होमबागेना शॉपिंग एक पॅकेट हांवें एप्रिकॉट घेयलां हें म्हाका लायक जाता आनी बरें सॉफ्ट आसताय न्हू बरें लागता हें तेका लागून हें चड करून घेयलां हांवें न्हू बेबी स्पिनीच घेयला एक व्हडली सायज जाली एक धाकटी सायज जाली हांवें न्हू व्हडली सायज हाडूना हांवें फकत धाकटी पॅकेट हाडलें सो आज हांव न्हू धुयतलें वॉश करतलें आनी हांव तेजी पेस्ट करतलें आनी ते ट्रे हांगान हांव भितर उडयतलें फ्रिजर करतलें आनी केन्ना जाय जाल्यार तुका बरें पडटा न्हू तेका लागून हांवें चड करून घेयलें एक हांवें मायोनीज घेयला सो हांवें 2 बनाना पॅकेट हाडलें हें ऑर्गेनीक 2 न्हू हांवें तांतयान ट्रे घेयलाय एक हितून न्हू 15 येताय 15 येताय आनी न्हू मातशें मिक्स येताय आं सारकी मोटेली येयनाय मिक्स आसताय बारीक आनी मातशें मिडियम आसताय मोठ्यो आसनाय मोठ्या घेता न्हू दुसरींक घेवपा पडटाय तितून कितें 12 कितें आसता दिसताय म्हाका ही 15 आहाय हांव तोरी लिडलांक घेयना न्हू हांव न्हू कॉस्कोन घेता कॉस्कोन न्हू मातशें व्हडली सायज येता मातशें ट्रे व्हडली आसत तेंगेली म्हळ्यार 24 इंची केन्ना हांव थिंगसो हाडटा चडशी म्हळ्यार लिडला ना जाल्यार हांव कॉस्कोन घेता इतलें शॉपिंग आयज हांवें केलां हिंगासो हांव मुगे व्हिडिओ काबार कोता नेक्स्ट व्हिडिओ बेगीन मेळटलें बाय टेक केअर एंड लॉट्स ऑफ लव